आशिल्ले एक त्या जंक्शना कडेन डायवर्शन करपाक आणि एक हांगा बाद हांगा ओपनिंग आसा जे ओपनिंग आसा ते हांगा दाखोवपाक हांगा ट्रॅफिक नाशिल्लो म्हणजे तांकां हायवेन सांगूंकूच नासलें ते येतले कशें कितें पयली चूक आसा हांगा नॅशनल हायवेची तांच्यानी येदे व्हडलें कन्स्ट्रक्शन जर घेता ता रोडाचें जाल्यार ते डायवर्शन जाल्यार ते सायनबोर्ड मारपाचे आशिल्ले एक सुद्दां सायनबोर्ड ना इंजिनान म्हाका हांगा दाखोवचो सायनबोर्ड खंय आसा तो फ्रॉम दॅट पॉयंट टू दीस पॉयंट जवळ जवळ 2 किलोमीटर एक सुद्दां सायनबोर्ड ना लोकांनी मनाक मात्र अशें वचपाचें रस्तो पळय जेन्ना काम सुरू जाला पळय कितले फेटल जाले हांगासर आतां पर्यंत अंदाज हांगा ह्याच 5-6 म्हयन्या भितर एक जाले ना 3-4 तरी जाल्या 3-4 फेटल जाले हय 3-4 फाटी आसले ते पळय ते शॉक येवन मेलो ते सुद्दां इटूच पार्ट तो पण तरी सरकारान कांयच अजून पावलां उचलूंक ना की कांयच उचलूंक ना बोर्ड लावपाचे लायट कांयच ना टोटल नेग्लिजन्स चल्लेलो आसा आनी हायवे आतां वाडयता ते सुद्दां खंयचे चुकीच्या पद्दतीन टोटल भयला असो आसा ज्या जाग्यार स्कोप आसा पळय स्ट्रेटनिंग करपाक थंय स्ट्रेटनिंग तेंच्यांनी केल्लो ना तुमी जर फाल्यां दिसाचे येयले न्ही हांव तुमकां दाखोवंक शकता गरजे भायर हिल कटींग केल्लें आसा तुमी सहकारी प्लांटेशन पळयता आसतले रोडाचो अलायनमेंट आसा पळय न्ही तो लेफ्टाक आसा आनी हेंच्यांनी हिल कटींग 100 मिटर केला रायटाक केला कोणाच्या फायद्या लागून केला ट्रक पार्किंगा लागून केला कितें थंय सुद्दां ट्रक पार्किंगा लागून कितलेशे एक्सिडंट जाले हें तुमकां खबरूच आसा कितें आनी दुसरें ट्रक पार्किंग हांगा फूल स्ट्रेसाचेर जाता पळय न्ही तें बंद जावपाक जाय थँक्यू तूं केन्ना पावलो कळटलें गाडी वास्को काढली ना पुलिस कॅमेरा अशें येयला न्ही डायरेक्ट हय हांव ते सायडीक पावतालो मरे दोन कंटेनर वताले स्कॉडा मुखावले येताली तो आयलो आनी डायरेक्ट स्ट्रेट गेलो आनी तो मुखावले येतालो न्हू तेणी डायरेक्ट थंय धक्को मारलो तो एका 50 मिटराचेर ओडून हांगा हाडलो एका लागून हय 50 मिटर सुमार ओडून गेलो स्कॉडाय बी फूल डॅमेज जाली एकटो सारको मेजर आहा तो आनी एकट्या तो पांय सारको एक फ्रॅक्चर जाला तुटला पांय आनी एकटो तो सारको मेजर आहा सारको इतले हां अजून कांय कळना पूण तो चड करून तेजी हें सारकें ना सारकें अशें आसा पूण तो गेल्ल्यान जमा रे म्हणटकूच ऑलरेडी तो सगळो फूल फ्रॅक्चर जाल्लो आहा आख्खो कांयच आमी गाडयेन घातलो पळय ताका न्हू कांय ना एक सायड सगळी हें जाली डॅमेज जाल्या ही फूल हें जाल्या हो पांय मोडला कमराक साकून माल लागला सामको हें जाल्लो आहा तो कितल्यांक सुमार एक्सिडेंट 6:45 हय सारको 6:45 एम्बुलन्स येवपाक लेट जालो खूब कितलो टायम काडलो एम्बुलन्सान अर्दवर 45 मिनिट तरी काडली मागीर पुलिसे गाडी येयली मागीर पुलिसे गाडयेन तो इंजर्ड एक पांय मोडलेलो ताका पुलिसे गाडयेन घातलो आमी उबारून एम्बुलन्सान घातलो हांगासर सिग्नल बी कांयच ना रोड ना कांय ना आतां डायवर्शन करता ते आतां डांबर घालता म्हणल्यार दोनूय वटेन कांयच ना हांगाय कोण उबे नासले आनी थंय कोणूय ना ट्रॅफिक पुलीस नासले कोणूच ना ट्रॅफिक कोणूय इन्फॉर्मूच करूंक ना खंय न्हू तेंच्यांनी आनी तेंचेय मनीस ना न्ही हांगा जाल्यार हांगा डायवर्शन आहलें ते सायडीक सरताले न्हू एक्सिडेंट जावचो नासलो कोणी आसतले जाल्यार कोणूच ना न्ही हांगासर ताका लागून चड जालें तें ती सायड हॉटमिक्स चालू आशिल्ली ती सायड ऑटमिक्स चालू आहा म्हणून तेणी हे सायडीच्यान सोडलेले पूण तेंचे मनीस ना हांगा उबो मनीस नाशिल्ले कोणूच मनीस उबो ना आनी तेंचे एका चुकीक लागून हो एक्सिडेंट जाला डायव्हर्शन केला ते मदीं मदींच घातले मदीं केलें आनी हांगा डायवर्शन सोडपाक लागून कोणी आसूंक जाय आशिल्लो मदीं स्पेस सांडला आनी थोडे हांगासर लायल्या आतां तो स्ट्रेट वचपाक गेलो बायकवालो कोण नवे आसता तांकां कांय समजना तो आपल्या हितून गेलो आनी तो मुखावयल्यान येयलो स्पिडान स्कॉडावालो मुखावयल्यान येयलो न्हू आनी तेगे जेन्ना एक्सिडेंट जालो तेन्ना बलून फुल्ल्यान तें कांयच दिसूंक ना तेजेर तो ओडून गेलो ताका ते बलून फुल्ले म्हणटा आनी ताका मुखावयल्यान कांयच दिसलें ना आनी तो एकाच नेटार ओडोन मुखार गेलो
कितल्या वरांचेर म्हणटा 6